आयज खेरीत एक खुशालकायेचो दीस आमकां सगळ्यांक आनी खेरीत भाशेन गोवन वेलफेअर सोसायटी कुवेट हो आमचो एक ड्रीम आसलो ह्या सुवातेर एक कॉटेज बांदूंक आनीक गोवन वेलफेअर सोसायटी उद्देशी हें ड्रीम आमचें सार्थी पावता. आयज जेन्ना हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता खेरीत भाशेन जोण एकल्याच्या मेंबरा पासून गोवन वेलफेअर सोसायटीच्या एक एकल्या मेंबरा पासून हे आमी मीस भेटयता. तुमच्या सगळ्या इंटरेस्टा पासून आमी मागता देवान तुमचे तुमच्या फामिलीचे तुमच्या भुरग्यांचेर तुमच्या काम धंद्याचेर सगळ्यांचेर देवान आशिर्वाद घालूं. जी कॉन्फिडन्स आसा वचपत जाल्यार ह्या असोसिएशनाचे मेंबर्स जे आमचे मदीं आतां ना मरून गेल्यात वो आयज हांगासर येवंक पावंक ना तांचेय पासून आमी मागता दुनिया देवान तांकां सगळ्यांक बरी भलायकी दिवंक जी जिमी आसात आनी जी मरून गेल्यात तांकां सर्गीच्या बापान आपल्या वेंगेन घेवंक तांकां सर्गीचें सूख दिवंक आमी मागता. आनी खेरीत भाशेन तुमचे दिनवास आठवयता तुमी सगळे हांगासर येवन ही खुशालकाय तुमी वांटो घेतलो आनीक आमची खुशालकाय तुमी वाडयली म्हणून तुमकां सगळ्यांक दिनवासता. आनी सगळीं बसून आतां आमी ह्या मिसान बंद घेवया. आमी जावन आसात मिशनर पिलारचे पाद्री जावन आसात मिशनर आनी जायते फावटी जेन्ना आमी मिसावणी वेता तेन्ना आमचें आवरण वो आमचें लेसण आमच्यान थंय व्हरोंक जायना. आमचें जें आमी गोंयकारां म्हणजे आमकां जायते दुसरे भाशेचे न्हेसप आसता पाद्री पूण आमी जेन्ना मिसांग वेता तेन्ना ते आमकां घालूंक मेळना. कसलीं शॉलां घालून आमी मीस करता. तर आयज तुमकांय देखीक मिशनर पाद्री कशें काम करतात तें तुमी जाणा जावंक जाय. हाका लागून आमी आयज जशें आमी मिसावांत काम करता तशेंच तुमकां एक ओळख कशी दिवंक हें न्हेसण घालून तुमकां सगळें आमी हे मीस भेटयता. आनी आमी उबी रावचें न्हय फकत वॉस्पल वाचता तेन्ना आमी उबी रावचें. सगळीं आमचीं लोकां जमनीर बसून मीस करता मिसाक बसता. आमचे फकत आमी वेस्टर्नायज जाल्या आनी आमी हॉटेलांचेर बसता पूण जेन्ना आमी भायर वता गुजरात वो दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी जेन्ना सगळो लोक सोंपला आनी पाद्री सोंपला फकत ऑल्टर आसता आनी तांचे मदें आमी बसून हे मीस भेटयता. तर आयज आमी ह्या मिसाक भक्तीपणी वांटो बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक गोड तुमचे सगळे आसूं. आयज जेन्ना आमी ह्या मिसाक वांटो घेता तेन्ना कितें भाशेन जोण एकल्या पासून मागुया. आमी एक किरीत काळांत आसा क्रिस्त येण्याचो काळ जेन्ना देव आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत येवचो आसा. हाची तयारी आमकां करूंक 4 साठोडी मेवता. जायते फावटी हे आमी वगडायता. आयज असल्या पातकांची आमी दूख धरुया. आमची तयारी बरी भाशेन आजून जावंक ना जाल्यार ती करूंक आमी वावरुया आनी फाटल्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मोक्षणे मागुया. बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वस्वविदार देवा आनी तुमकां भावा भयणी म्हजो गुरयाव सर्व सांगता मोनाचे बरें सुवेन हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो खूब व्हड अपराध हेका कोण घेवन सदां सांगपाक लागली. सगळ्यांक देवतांक बघता आनी तुमकां भावा भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सो पवित्र देव आमची काकूट करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासऱ्याच्या जिविताक पावो.
सोम्या काकुटकर, क्रिस्ता काकुटकर, सोम्या काकुटकर. आयज आमी पुरसाचो बागयोचो याज्ञिक आनी गौरी शास्त्री हाची परब करता. प्रार्थुया. बापा, तुवें बागनून जुवांक तुज्या याज्ञिकाक जेजूच्या मोगान पिसो केलो. त्या मोगान तो कुर्सार वेग मारूंक आनी आपणाकूच सोपूंक नायन त्याग करूंक पावलो. कुर्सार मारलेल्या जेजूचो सदां विस्वाशीपणी फाटलाव करून तुजे मोहिमेक तुका सासना मुखामणी पडोवचे भाग आमकां फावो जाला. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करून तुज्या सगळे जियेत आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनात. एलिशा प्रवादी उठलो. आपल्या सारकी ताची उतरां. ताणेंच ताका बूट हाडली आनी क्रोधान ताचो भस्म केलो. देवाच्या नांवान ताणें सोद बंद दवरलो. तशेंच 3 फावटी वयर ताव उजो देंवलो. एलिशा, तुज्या विस्मितांनी तूं कितलो मोहिमेवन तुजे भाशेन आनी कोणाच्यान बोडाय दाखोवंक जाय. उज्याच्या गोडणेच्या गाडयेन उज्याच्या भोंवऱ्यान तुका वयर व्हेलो. देवाची शिरोंती पडचे आदींच ती पालोवच्या आपल्या भुरग्या वाटेन आवय बापायची काळजां ओडून वचच्या आनी जाकोबाची कुलां नव्यान स्थापच्यात. तुज्या नेमलेल्या काळार तयार केल्लो म्हूण बरयलोलें आसलें. तुका देखला आनी तुजी इश्टागोट जोडून मरून गेल्यान ती सगळीं सुभागी. देवाचे उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायलाचो गवली तर आयक आमकां. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड खांपय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दरबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता. आमचेशी परतून ये. स्वर्गांतल्यान नदर मार. हे तुजे दाखवेली कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेल बांदून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्याक बसयलेल्या पुरुषाचेर तुवें बोलीश केल्या मनशाचेर सदांच तूं हात दवर. आनी कधीच तुजे सुरशिली आमी कोसळूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. जबाब. तुज्या मुखामलाचो पोळजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. सुवार्थमनाचो देव मेळया. सर्वेस्पराचो मारोप तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खे मनशाकून देवाचें तारण बोलेतले. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं.
मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान दोंगरावेले देंवून येता आसतना शिसांनी जेजू कडेन विचारलें, एलिजा पयलो येवंक जाय अशें धर्मशास्त्री कित्याक म्हणटात? ताणें जाप दिली, एलिजा येतलो खरो आनी सगळें थाऱ्यार घालतलो, पूण एलिजा आयलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां, तांणी ताका वळखलो ना आनी आपणाक जाय तशें ताका केलें। तेच परी मनशाच्या पुतानूय तांच्या हातांतलें सोदचें आसा। तेन्ना स्नान जाता जिवां विशीं तो उलयतालो म्हूण शीस समजलें। जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही मोगाच्या बाबा भयणीनो, खेरीत काळांत आमी आसा। क्रिस्त येण्याचो काळ आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमकां देवाची कृपा मेळटा। ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमचें जिवीत बदलता। जो मनीस आपली नवसोदणी करूंक चिंता, देवाचें उतर आयकून घेता आनी प्रयत्न करता, जिवीत बदलूंक ताका देवाची कृपा मेळटा। तो मनीस ह्या काळाचो फायदो काडटा। क्रिस्त येण्याचो काळ म्हणजे देवाची वाट आमी चलोवप। जशे भाशेन देवान जोआन बाप्तिस्ताक धाडलो, जेजू जल्माच्या आदीं ताका धाडलो आपली वाट तयार करूंक। आपली वाट तयार करूंक म्हणजे जे लोक पातकां नासलीं, देवा सोडशिल्लीं पयस गेल्लीं, देवाच्यो आज्ञा पाळी नासलीं, असले लोकांक परत देवा सोडशीं हाडूंक आनी देवाक ताणें नमन करूंक, ताची वाखाणणी करूंक, ताका शिकोवंक। आनी जोआन बाप्तिस्तान आपल्या जिवितांत ह्यो कोरण्यो, हें कार्य जें देवान ताका दिल्लें तें बरे भाशेन पाळ्ळें। तो अरण्यांत एक आवाज कसो तो जालो, जंय लोक आपलें जिवीत देवाच्या आज्ञा पाळी नासतना जियेतालीं, तांकां ताणें संदेश दिलो, वेळ लागीं पावला, तुमच्या जिवाची, तुमच्या जिवितांत नवसोदणी करात, तुमचें पातोक ओळखून घेयात। देव कितलो मोगाळ, देव कितलो अपुरबाय आमची कोत्ता, देव आमकां कितलो राखता, सांबाळटा, हें तें जाणा जावंक हो जोआन बाप्तिस्त अरण्यांत उलो मारता सगळ्या लोकांक। आनी आयज आमकांय तोच उलो, जोआन बाप्तिस्त आमकांय होच उलो मारता। आमचें जिवीत, आमच्या जिवितांत वचून आमचें जिवीत आमी कशें जियेतात तें ओळखून घेवंक, आनी आमचें जिवीत बरोबर ना जाल्यार हो उलो म्हाका, हो उलो तुका तुमचें जिवीत सुदारूंक, बरी नवे मांडवळीन घालूंक, आमच्या जिवितांत नवसोदणी हाडूंक, आनी देव जी कृपा, जी आशिर्वाद, जी बेसांवां जी घेवन येता ती आमकां फावो जातली। जायते फावटी आमच्या जिवितांत देव आमचें बरेपण चिंतता, देव आमकां बरेपण दिवंक सोदता, देव आमकां बेसांवांनी भरूंक सोदता, पूण आमी आमचें जिवीत दुसरेच वाटेन चलयता। तेन्ना देव जी कृपा आमकां घेवन येता ती आमी चुकयता। देव आमकां एक करूंक सांगता, आमी दुसरेच वाटेन वता। तेन्ना देवाची येवजणी पळोवणी जे आमकां फावो जावंक आसलें तें आमकां मेळोना। आनी जायते फावटी असली जेन्ना आमी पातकां करता तेन्ना आमी निराशे जाता आनी आमी चिंतून पडटा, कित्याक म्हाका देव बेसांवांनी भरिना, कित्याक म्हज्या जिवितांत खुशालकाय ना,
कित्याक म्हज्या जिवितांत शांती ना, कित्याक म्हज्या जिवितांत मोग ना? देव जावन आसा शांती, मोग, खुशालकाय सगळें. जेन्ना आमच्या जिवितांत देव आसा तेन्ना आमकां सगळें मेवता. पूण जेन्ना आमी दुसऱ्यांक देव कोत्तात, आमच्या पयशांक, आमच्या नांवांक, आमचे गिरेस्तकायेक, आमच्या घराक, आमच्या दारांत, आमच्या भुरग्यांक आमी देव कशें मानता, तेन्ना आमी देवाक फाटीं उडयता, देवाक आमी जागो दिना. हो काळ जावन आसा आमकां आमच्या जिवितांत वचून पळोवं म्हजें जिवीत हांव कशे भाशेन जियेता, देवाचे येवजणे प्रमाणे जियेता. देवान म्हाका ह्यो आज्ञा दिल्यात ते प्रमाणे हांव जियेता, हो म्हजें जिवीत हांव दुसरेच भाशेन चलयता. दुसऱ्यांकूच हांवें देव केल्यात म्हज्या जिवितांत आनी तांच्यो आज्ञा हांव पाळटा. पयशांची आस म्हाका जाल्या आनी ताचे फाटल्यान हांव वयता. म्हज्या नांवाची म्हाका आस जाल्या, म्हजें नांव सगळ्यांनी वयर काडूंक जाय, म्हाका सगळ्यांनी बरो म्हणूंक जाय, कसल्या पातकान आमी पडटा. आनी तेन्ना आमकां जी कृपा, जी बेसांवां देव घेवन येता ती आमी चुकयता. आयज हो उलो म्हाका, हो उलो आमकां सगळ्यांक आमचें जिवीत निठ्यार घालूंक, आमचें जिवीत जेजूच्या आज्ञे प्रमाणे चलोवंक आनी जी बेसांवां, जें बरेंपण जें देव आमकां घेवन आयलो तें आमकां जरूर फावो जातलें. आयज जेन्ना आमी ह्या मिसान वांटो घेता तेन्ना भाग्यवंत सांत फ्रांसिसाचो उडास करुया, मान्यवंत आग्नेलाचो उडास करुया. तांणी कसलें जिवीत जियेलें, ते कसलें जिवीत जियेलें. आमी जाणो भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर असलेच पातकान आसलो. आपलें नांव व्हडलें करूंक ताका जाय आसलें, एक व्हडलो प्रोफेसर कसो जावंक ताका आशा आसली. संवसारांत नांव जोडचें, संवसारांत जायते पयशे एकठांवचे असलें तेजें मन आसलें. पूण ताणें असलो एकदां ताळो आयकलो, भाग्यवंत इनासाचो ताळो ताणें आयकलो. ताणें म्हणलें, तूं आख्खो संवसार जिखप, तुका व्हडलीं व्हडलीं नांवां मेळप, तुका व्हडले व्हडले पोतयो फावो जाय, पूण तुजो आत्मो तुवें इबाडीत जाल्यार कसलो फायदो? हीं उतरां आयकून भाग्यवंत सांत फ्रांसिसान आपलें जिवीतूच गुदरलें आनी जेजूक ताणें आपणायलो आनी जेजूची कृपा ताणें मानून घेतली आनी असले कृपेन ताणें आपलें जिवीत जाल्लें. मान्यवंत आज्ञानूय तशेंच एक डायसिजन पाद्री आसलो, तोय आपल्या जिवितांत नवसोपणी करता. हांवूय एक खरेंकांत एक जेजूचो परगोटणार, एक मिशनरी कसो हांव काम करतलो म्हूण तो निचो करता आनी पिलार येवन तो जॉयन जाता आनीक पिलारची संस्था मजबूत करता. असले जायते उले, देवाचे उले आमकां आयकूंक येतात. आमच्या जिवितांत घडये आमी जायते आयकलां देवाचें उतर. आमकांय देव कितें उस्कायता, हें तुजें पाड जिवीत सोडून दिवं, पातकी जिवीत सोडून दिवं, एक नवें जिवीत जियोवं, असले उले आमकां आयकूंक येतात. पूण आमी सदांच आयज न्हू फाल्यां करचें, ह्या वर्साक न्हय दुसऱ्या वर्साक करचें. आयज ह्या वर्साक हांव बिजी आसा, म्हज्यो ही प्लॅन आसा ती हांव शांती पावयतलो, मागीर हांव देवाक जागो दितलो. अशें जायते फावटी आमची चिंतना आसता आनी तेन्ना आमी चुकता. आमची देवाचे येवजणे प्रमाणे चलोवंक पावना आनी तेन्ना आमकांच फटयता. आयज जेन्ना आमी ह्या मिसान वांटो घेता तेन्ना सगळ्यांक ही कृपा मागुया, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक, देव दाखयता ते रस्त्यार आमी चलोवंक आनी देवाची जी बेसांवां जी जेजू घेवन येवंक सोदता, आमच्या काळजांत रावंक सोदता, आमकां बेसांवांनी भरूंक सोदता, तें आमकां फावो जावं त्या दिसान आमकां सगळ्यांक मागुया.
तुझ्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान चड बलिदान मानता गोश्टीन जावं म्हूण मागात कोणबड्या बापा भाग्योन जुवांव चड गुरास करून कुर्सार जेजून भेटयल्ल्या बलिदानाच्या समारंभान आमी आतां भक्तीन वांटो घेता. जेजूक एकवटून तुजे कुशी प्रमाणे कुर्सायल्लें आमचें जिवीत दिसपट्टी तुका मोगान भेटूं. ह्या बलिदानांतली आमकां गोठाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सुमे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी शास्त्रांच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निश्चितचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रबोधांनी भरगोटले. उतरा वळत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक सदस्यान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावतली. ताका आमी मेळूं सोदली. गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्मीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश करून सोंसोवपाचे आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर ठेवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. ती तुका दिनवासून तो मोडलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी तुमी पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कलराची हें रगत पातकांचे मोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्थाचो गोड परगटुया. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्ता.
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आटके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन फिलिप नेल आमच्या आनी सगळ्या युनिटी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगा सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक आनी चाकोन्नी मदीं करून गोवा वेलफेअर सोसायटी कुवेट हे मेंबर जे मरून गेल्यात तांची काकूट कर. तांकां सगळ्यांक ह्या संवसारांतली आपोवन व्हेली. तशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशेंच ताच्या बरोबर ती सगळीं पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो परमो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मपिता, भाग्यवान जुआंव क्रॉस सोरकाली तुका मानवाला त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां एक सोबीत मागणें शिकयली. जेन्ना शिसांनी जेजू लागीं मागलें आमकांय तूं शिकय देवा लागीं मागणें करूंक, तेन्ना जेजून एक सोबीत मागणें दिली. आतां आमचेंय तें मागणें करून सगळें बरोबर तें आमी म्हणुया. आमचे बापा सुखीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य संपये, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका. सगळेच परस सोड वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान वचयता. बरोवंक तुजी उदार काकुटी सोर पातकांची सुटोय आनी सोर आकातांची वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती समेकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान हस्त्यापणान शांती दिवया. जेजू आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत येवंक कळ्ळें. आमी आतां ह्या दिसांत आमी वांटो घेतला, एक कळ्ळें वांटो घेतला. जेजू आमच्या काळजांत येवन ही आमची भेटवणी मागता जावं आनी आमच्या काळजांत तो रावो.
जेवणात आपल्याला जेजू आमच्या काळजीन आयला ताका आमी आर्गां दिवया. तेच भशेन जे आमी हांगासर आयल्या गोवन वेलफेअर सोसायटीचे मेंबर्स कशे देवाक वाखाणुया. देवान आमचे मदें जायते बरेपण केलां. हे संस्थेन हे एसोसिएशनान जायते बरेपण लोकांक केलां. जायते सॅक्रिफीस जायते त्याग जायतो मोग ताणें दुसऱ्यांक दिला. हे सगळे देण्या पासून देवाक आमी वाखाणून फावो. असले बरे बरे मेंबर आमकां फावो केले आनी आमचें एसोसिएशन अजून जे जिवी आसात तांकां आमी आर्गां दिता देवाक. तांकां सदांच राख आनी सांबाळ आनी हें बरेपण जें विस्तारतात वेगळ्या वेगळ्या संस्थांक ते आदार करतात. जायत्या जाणांक आपलो दुर्बांचो आदार ते दितात.
हें सगळें तांचें बरेंपण दुनियांतून मानून घे आनी ह्या मेंबरांक सदांच सुखी शांतीन आनी मोगान वाडोवंक आनी जिवंक तांकां करपाक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत जुवांच्या जिवितांत विचित्र उजवाडांत खुर्साचो खूब तुवें आमकां वळखून दिलोय. ताचो उगडास करून खुर्साच्या बलिदानाच्या ह्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तर ह्या वरवीं आमचो खुरीस उखलून घेवंक जेजूचो पाटलाव सोडिना जावंक आमकां घोटाय दी. आनी खुर्सार जेजून जोडलेले सर्व मनशाचे सोडवणेची ओळख आमचे भोंवतणच्या मनशांक दिवंक आमकां उमेदीन भर. क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सर्वेस्पोत तुमचे सगळें आसूं आनी सर्वपदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन जियोंक तुमकां धाडटा.